परत हांव सरपंचाक विनंती करता की तेमी आमचे आयज खूब बरी गजाल आसा गोवा शिपयार्डान आमकां कोमरगांव पंचायतीक आनी तशेंच तितून एक केअर सेंटर एक कॅम्प ऑर्गनायज केला फ्री कॅन्सर चेकअप कॅम्प आनी गरजेची गजाल कारण आयज दुयेंसां खुबशी पद्दती प्रमाणे वाडलेली आसा तेजेर पयलीं एडवान्स प्रिकॉशन घेवप आनी लोकांनी विलेजर्सांनी एडवान्स प्रिकॉशन घेवन तेजेर ट्रिटमेंट करप आनी आपल्या भलायकेची काळजी घेवप ही अत्यंत गरजेची गजाल आसा कारण आयज गोवा शिपयार्डान आमकां फ्री कॅम्प दिले हेजे पयलीं आमच्या सरपंचान बरी इनिशिएटीव घेवन फूल कोमरगांव पंचायतीक केलेलो आनी जशें आबा कार्डाच्या संदर्भात तुमकां हेल्थ ऑफिसरान सांगलें तो लाभ घेता आसतना खुबश्यो फॅसिलिटीज आसा गोंय सरकारान ज्यो फॅसिलिटी आमच्या लोकांक विलेजर्सां खातीर करता त्यो विलेजर्सांनी कसो लाभ विलेजर्सांनी फुडें सरपाक जाय आमचो सरपंच एक्टीव आसा कारण तुमी जितली फुडें सरतली तितलेच आमी पंचायत तुमकां डिलिव्हरी दिवपाक शकतली स्किमी फॅसिलिटीज हांव तुमकां सांगता तुमी विलेजर्स तुमी आयज हो कॅम्पाचो लाभ घेता आसतना बाकीचे तुमी घरा वचात बाकीच्या लोकांक विलेजर्सांक सांगात की आयज हेल्थ पंचायती मार्केटान कॅम्प चालू आसा आमी अवेरनेस केलेलोच आसा ताजो लाभ तुमी सगळ्यांनी घेवचो आनी हांव सरपंचाक देव बरें करूं म्हणटा असो तरेचे कॅम्प आमच्या विलेजीन सदीत करीत राव आमचें सहकार्य तुमच्या फाटल्यान सदीत आसतलें हें सांगून दवरता सो आमच्या रिगार्डींग कावंटर आसा आबा कार्ड सो आबा कार्ड म्हणजे कितें आमी हॉस्पिटलान वचून केस पेपर व्हरता सगळे तेन्ना आमकां तपासून वता केस पेपर व्हरता सो फुडें फुडें जे केस पेपर आसा तो बंद जातालो फक्त आमकां आतां ते आबा कार्ड करता म्हणजे आयुष्मान भारत हेल्थ अकावंट सो हेजे अकावंटाक आमकां कार्ड करपाक तुमचो आधार कार्ड आनी मोबायल नंबर जाय सो तुमचो आधार कार्ड आसा तो मोबायल नंबर आधार कार्डाक लिंक आसपाक जाय सो हे जे कार्ड आसा ते प्रत्येक इतले फॅमिली मेंबर तुमचे आसा 4 लोक 5 लोक आसा आवय बापूय भुरगीं कोण आसा सो प्रत्येकाचें कार्ड जातलें सो फुडें फुडें हॉस्पिटलान आमकां पेपर व्हरपाची गरज पडची ना हे कार्डूच आमकां कॅरी करचें पडटलें सो तेचे सगळे डिटेल्स आसतले आनी तेज्या भायर PMJY म्हणजे प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना आसा पळय ही स्कीम ऑल ओवर आमच्या इंडियान दिसा ही 5 लाखाची स्कीम सो ही जी 2010-11 सर्वे केल्ली आनी तितून जे लोक रजिस्टर जाल्लेले आसा तेंची आतां ही कार्डां केल्ली वयता सो खूब लोकांची कार्डां केला जे कोणी करूंक ना त्या स्किमीच्या अंडर ऑलरेडी नांव पण रजिस्टर आसा पंचायती कडेन आमी नांवां दिल्लीं आसा बालवाडी कडेन नांवां दिल्लीं आसा सो ती कार्डां आसा पूण उरल्या पळय त्या लोकांची आमी कार्डां हे करतली सो ही जी स्कीम आसा ती ऑल ओवर इंडिया चलतली सपोज फाल्यां काय तुमी खंयसर एक भोंवपाक गेल्यार कित्याक गेल्यात हांगासर गोंया भायर गेल्यात खंयच्या स्टेटीन गेले काही कारणां लागून जर अचानक कितें सिकनेस येयलें सीक पडलें जाल्यार हे जे कार्ड आसा ते ऑल ओवर इंडिया यूज जाता फक्त गोंया पुरतें तशें ना पूण जे आबा कार्ड आसा ते फक्त आमच्या गोंया पुरती जितली आमची गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान चलतले प्लस भायलीची हॉस्पिटलां आसा तुमची गव्हर्मेंट सेंट्रल हॉस्पिटलांनी सगळ्या हेका तुमचो यूज जातलो जितले जे आबा कार्ड आसा ते प्रत्येक परत एक रिपीट करता आबा कार्डाचो प्रत्येक फॅमिली मेंबराक प्रत्येकान ते करपाक जाय तांकां तुमचें आधार कार्ड लिंक आसपाक जाय आनी मोबायल नंबर लिंक करपाक PMJY परत रिपीट करता की ओन्ली जी रजिस्टर आसा तेंची कार्डां जातली आनी ही स्कीम आसा तुमी ऑल ओवर इंडिया म्हणटा ती खंयसरूय यूज करूं शकता गोंयांत तशें गोंयाच्या भायर सो ही जी कार्ड आसा तुमचो असो फायदो करून घेवपाचो सो आमी आतां ऑलरेडी थोड्यांची कार्ड स्टार्ट केल्लेली आसा तेच्या भायर जे आबा कार्ड आसा तुमचे प्रत्येक हितून बालवाडीन अंगणवाडी वर्कर आहा तांकांय ट्रेनींग दिल्ली आसा कशी कार्ड करपाची सपोज तुमकां ताका सेंटरान येवपाक जायना जाल्यार बालवाडींतून सुद्दां जे आबा कार्ड आसा तुमी डावनलोड करूं शकता सुनील जल्मी माधव सुनील नायक प्रतिभा फट्टेगांवकर आनी मिताली फट्टे आनी तुमी सगळी टीम आयज सरकार तुमच्या दारी हे BJP गव्हर्मेंटान एक कॉन्सेप्ट काडलेलो आसा आनी अशें दिसता की हो हळू हळू आतां फुडें सरता कित्याक अशे प्रोग्राम लोकां पर्यंत पावनासले हेल्थ चॅकअप जायनासले आबा कार्ड सेंटर आतां नवे आबा कार्ड येयला केस पेपर आमकां थंय वचून करचें पडटालें आतां प्रत्येक विलेजीन एक 50% समज जर आबा कार्ड जाली जाल्यार कितलें बरें जातलें आयचें हे जग आसा जें डिजिटलायज आसा जे डिजिटलायज जगा प्रमाणेच आपूण वागपाक जाय हो कॉन्सेप्ट आसा आनी ते आमची प्रथम काम आसा की लोकां पर्यंत ही स्किमी पावपाचें हे सरपंच ह्या नात्यान हांव प्रयत्न करीत आसता वेगवेगळ्यो स्किमी आसा वेगवेगळे प्रोग्राम हांव करीत आसा जेन्ना आमी व्हडलो प्रोग्राम केल्लो जे स्किमी आसा कसल्यो आमच्यो कोणाक
रोजगार स्किमीची आमी पयलो कॅम्प केलो बाबा पंचायतीन सात्री देवळान. आयज हो येदो व्हडलो कॉम्प्लेक्स जाला, आमकां कोणाची परमिशन घेवपाक अडचण येना. चडशे मॅक्झिमम हो प्रोग्राम घोडासारीच करता, कित्याक हो आमकां आमचें संतुलन आसा आनी हे सगळ्यांक सुटसुटीत जाता. खंयच्या देवळान घेवप म्हणल्यार भायराचो प्रॉब्लेम आसता, आमकां अशी अडखळी येता. पूण आमी हे अशा जाग्यार हे घेता, सगळ्यांनी हेचो लाभ घेवचो. आनी हेल्थ चॅकअप थोडे म्हणटाले दादल्यांक चॅकअप ना, दादल्यांकूय कॅन्सर सगळें ट्रिटमेंट चॅकअप जातलें आनी बायलांकूय जातलें. आनी हो चॅकअप आसा पळय ते फक्त आतां ते 1 पर्यंत आसा, 1.5 मिनीट सांजचे ना. पूण आभा कार्ड म्हणटा ते फूल डे आसतले. पूण तुमी पयल्यान पयलीं चॅकअप करा आनी सायमल्टेनियसली ते आभा कार्डूय करा. आनी लोकांकूय सांगा म्हाजी टीम पंचायतीची म्हाज्या बरोबर सदांच आसा म्हणून हो प्रोग्राम जाता. जर तर सगळी टीम आमची सारकी नासली जाल्यार येदो व्हडलो प्रोग्राम जावपाक पावनासले. म्हणून सगळ्यांक म्हाज्या पंचाक धन्यवाद म्हणटा हांव. आनी तुमी हांगासर येवन हो लाभ घेतले तुमचेय धन्यवाद म्हणटा आनी 2 शब्द सोंपयता. देव बरें.